Several buildings in the city of Mapsa have raised concerns due to their deteriorating condition. After the collapse and demolition of an old structure a few months ago, the City Council promised to take action and identify other risky buildings. But has there been any real progress? Our reporter Nitiksha investigates and brings us the answers in this special report. आज आम्ही पळयतात म्हापशा वाठारांत खुबश्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा. हातूंतल्यो कांय बिल्डिंग्स ज्यो आसा ह्यो कोलॅप्स जावपाच्या मार्गार आसा. फाटीं आमी म्हापशांत एक असोच इन्सिडंट पळयल्लो की जो बुरये पेट्रोल पंप आसा ताच्या फाटल्यान एक बिल्डिंग आसा ती खंय तरी कोलॅप्स जाल्लेली. सुदैवान कोणाक व्हडली प्राणहानी जावंक ना. अश्योच कांय ज्यो म्हापसांत बिल्डिंग्यो आसा ह्यो खंय तरी आयज डेमोलिश करपाची अत्यंत गरज आसा. बिकॉज आमी जी म्युनिसिपालिटी कडेन कम्युनिदाद दी बार्देस बिल्डिंग आसा हे बिल्डिंगेन आमी पळयतात खुबशे लोक हांगा काम करतात. अशेंच म्हापशांत आनीकूय कांय ज्यो बिल्डिंग्यो आसा ज्यो कोलॅप्स जावपाच्यो आसा ह्या बिल्डिंगेनी कांय लोक काम करता. सुदैवान जर हांगासरले खंयचो एक स्ट्रक्चर कोसळ्ळो आनी कोणाक कितें जालें जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? खंय तरी आयज नगरपालिका म्हण जाल्यार खंयची ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी आयज ह्या सगळ्याचेर कारवाय करून म्हापशांत ज्यो अश्यो ओल्ड स्ट्रक्चर्स आसा ज्यो कोलॅप्स जावपाच्या मार्गार आसा त्यो खंय तरी आयज डेमोलिशन करपाची अत्यंत गरज आसा. तशेंच ह्या ज्या बिल्डिंगेनी कांय लोक काम करता तांकां हांगासरल्यान शिफ्ट करपाची अत्यंत गरज आसा. फाल्यां जर हांगासरल्या कोण जे काम करता तेंचेर खंयचो एक स्ट्रक्चर कोसळ्ळो जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो? सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा. म्हापशांत ज्यो अश्यो कांय ओल्ड स्ट्रक्चर्स आसा जे आनी हितूंतले कांय जे स्ट्रक्चर आहे मेन रस्त्याचेर आसा आनी हांगासरल्यान खुबशी येरादारी जाता. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा बेगीनच्या बेगीन हे जे ओल्ड स्ट्रक्चर्स आसा ते खंय तरी आयज ऑर्डर घेवन हे डेमोलिश करपाची गरज आसा. म्हापशां जर तुमी पळयशात जाल्यार जवळ जवळ 25 ते 30 स्ट्रक्चरां म्हापशां एका वायट परिस्थितीन स्ट्रक्चरां उबी आसा आनी टोटल डायलेबेटेड कंडिशनान ती स्ट्रक्चरां म्हापशा शहरा भितर आसा. आता ही स्ट्रक्चरां जर पळयशात आतां हें आमी म्हाज्या फाटसून जें आसा हें जुंता क्वॉर्टर्स सगळ्यान ओल्ड बिल्डींग म्हणजे हांगा सगळे क्वॉर्टर स्टाफ रावतालो म्युनिसिपालिटीचो बी आनी ह्या बिल्डिंगेची परिस्थिती जर पळयत जाल्यार तेजे गटर व्हांवता आनी अजुनूय भितून 1-2 फॅमिली म्हाका दिसता रावता. आतां ही जेन्ना परिस्थिती जर पळयत जाल्यार ह्या परिस्थितीन फाल्यां खंय जर ही बिल्डींग पडली आनी फाल्यां खंय कितें कॅज्युअलिटी जाली जाल्यार मागीर सरकाराक जाग येतली काय कितें? ती आतां ह्या परिस्थितीन ती स्ट्रक्चर खरें म्हणल्यार सील मारून ही डिमॉलिश करपाची गरज आसा. अशी जवळ जवळ 25 ते 30 स्ट्रक्चरां संपूर्ण म्हापसा शहरा भितून आसा आनी हेचें खरें म्हटल्यार ऑडिट जावंक जाय. हें टोटल स्ट्रक्चर बाबा कितकी स्ट्रक्चर डायलेबेटेड आहा, तेजे ओनर कोण, तेजे कितें आहा, टेनंट भितून आसा, कोण लोक रावता, फॅमिली कितें रावता. आतां फाल्यां खंय थंय गेल्या फावटी 2 म्हयन्या पयलीं थंय इन्सिडंट जाला म्हापशां ते हेच्या कडेन आनी थंय तरी बरें कितें कॅज्युअलिटी जावंक ना, फक्त ती गाडी एक कोणाची डॅमेज जाली. जेन्ना कॅज्युअलिटी जातली तेन्ना सरकाराक जाग येतली, तेन्ना नगरपालिकेक जाग येतली काय कितें? Goa 365 also spoke with the City Council chairperson and a councillor to seek further clarity. And here's what they had to say on the issue. मॅडम, म्हापशांत आमी पळयता खुबश्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा. कांय बिल्डिंग्स कोलॅप्स जावपाच्या मार्गार आसा आनी कांय म्हणजे फाटीं एक कोलॅप्सूय जाल्ली म्हापसांत. सुदैवान कोणाक व्हडली हानी जावंक ना. बट अश्यो ज्यो म्हापशांत कांय बिल्डिंग्स आसा पळय त्यो केन्ना मेरेन डेमोलिश करपाक काडपाच्यो आसा? कितें आसा जेन्ना अशी खंयची स्ट्रक्चर किंवा बिल्डिंग्स जावं किंवा घरां तेन्ना अशी बॅड कंडिशनान आसा आनी ती हानिकारक आसा आनी फुडें तेची प्रॉब्लेम जावं शकता अशें जेन्ना निदर्शनां येयले खूब फाटी आमी ते सर्वे करता आनी म्हाका दिसता म्हापशाच्या परिसरांतल्या बऱ्याचशा जाग्यार आमचे इंजिनियरीन वचून तेचे सर्वे केल्ले आसा आनी ते फायंड आउट केल्ले आसा की दे आर म्हणजे तेचे ओनर्स कोण आसा किंवा कोणाच्या अंडर ते येता. म्हाका दिसता थोडे क्वॉर्टर्साचे आमी पळयल्ले आसले ते अंडर PWDच्या हितून अंतर्गत येताले. थंयसर तेंच्यांनी सर्वे करून जेन्ना तांकां कळ्ळें की बाबा हे डिलॅबरेटेड कंडिशनान आसा. ज्या भागान रेजिडेन्शियल एरिया आसा तेंचे कोण थोडे रावतात, थोडे टेनंट्स आसा, कांय ठिकाणी कोण रावना पण ते स्ट्रक्चर आसा ते बंद आसा. त्या लोकांचे सगळे सर्वे करून जे कोण ओनर्स आसा तांकां आमी नोटीसी धाडपाची आमी सुरवात केल्ली आसा आनी इंजिनियरांनी ते सगळे आपल्या हितून घेवन त्यांच्या अंतर्गत आमी तांकां कळयल्ले आसा आनी नोटीसी दिवन तांकां आनी स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी खातीर आमी PWD कडेन मागयलेले आसा की जेणे करून जर तशें कंडिशनान जर आसा तर थ्रू द रेफरन्सीस टू डेप्युटी कलेक्टर म्हाका दिसता ते हे करपाचे डेमोलिश करपाचे जे प्रोसिजर आसा ते आमी फुडें हे करपा खातीर आमी ते फॉरवर्ड केल्लेले आसा. सध्या म्हापशांत अश्यो कितल्यो अश्यो म्हणजे बिल्डिंग्स जावं अश्यो आसा? अप्रॉक्सिमेटली आतापर्यंत जो आम्ही 8 बिल्डिंग्स जे ह्या कालावधीत 2 ते 3 महिन्यांनी केल्ले आसा आणि त्याशिवाय सुद्धा प्रत्येक म्हाका दिसता इंजिनियरींनी आपापल्या ज्या भागातले जे त्यांचे हे आसा
प्रभाग आसा ते हितून आमी तांकां हायलायट करपाकूय लायिल्ले आसा. म्हाका दिसता खोर्लेय कशें जाल्ले आसा आनी थ्रू प्रोसिजर करून ते आमी डेमोलिश केल्ले आसा. मानहानी किंवा लोकांक तेचे कितें वायट परिणाम जावच्या आदी हेचेर आमी करपाचे म्हणजे प्रोसेस आसा ती सतत चालूच आसा. इशू असो आहा की जी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी बिल्डिंगेची आसता तेचेर आमी जशें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिता आनी ऑक्युपन्सी दिता तशेंच म्युन्सिपालिटी कडेन फक्त पावर आसा डिक्लेअर करपाक की ती बिल्डींग सेफ काय अनसेफ. म्युन्सिपालिटी कडेन अंडर म्युन्सिपालिटीज एक्ट अशी पावर ना की आमी वचून ते डेमोलिश करूं शकता. हे एक्चुली आमी जेन्ना अनसेफ बिल्डींग डिक्लेअर करता जावं आमी इन्स्पेक्शन करून डिसायड जाता बेस्ड ऑन ते पॅरामिटर्स जे आसा तितून एज बिल्डिंगेची एज येता स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटीची सर्टिफिकेट लागता. तशेंच जे बाकीचे रिक्वायरमेंट आसता त्या रिक्वायरमेंटान जर ते क्रायटेरिया त्या बिल्डिंगाची बसना जाल्यार मागीर आमी एक सर्टिफिकेट तांकां दिता आनी ओनर जो आसा बिल्डिंगेचो जावं ती सोसायटी नाजाल्यार प्रायवेट कोण ओनर आसा जावं ती एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कम्युनिटीची बिल्डिंगूय सामकी खराब कंडिशन तांकां आमी एक लेटर इशू करता जी म्हाका दिसता अप्रॉक्सिमेटली 30 बिल्डींग अश्यो आहा म्हापशान ज्यो म्हणजे नॉट हॅबिटेबल म्हणून येता. Nidiksha Gaukar, Subhashish Kuvekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.